સ્પર્શ દૈવિક સ્પર્શ તુજો સુમિયા હરિયે ઘડીએ તું આમ કાંદીતા દૈવિક સ્પર્શ તુજો સુમિયા હરિયે ઘડીએ તું આમ કાંદીતા દૈવિક સ્પર્શ તુએ ધનિયા નવ્યા જીવાન તું આમખા ભરતા દૈવી સ્પર્શાન તુએ ધનિયા નવ્યા જીવાન તું આમખા ભરતા દૈવી સ્પર્શા સા તુજા ત્યાં ઉતરા દૈવિક સ્પર્શ સા તુજા ત્યા શબ્દા દૈવિક સ્પર્શ સામચા મગ્યા દૈવિક સ્પર્શ સામચા કુટવા દૈવિક સ્પર્શ અમકા મેલતા પેલ્યા થાય દૈવિક સ્પર્શ અમકા મેલતા તુજે થાય દૈવિક સ્પર્શ તુએ ધનિયા જીવન તું આમ કાંભરતા દૈવિક સ્પર્શ દૈવિક સ્પર્શ દૈવિક સ્પર્શ તું જો પહેલો બાપા તુજે ચરણી કરજા સ્તુતિ આરાધના પહેલો બાપા પહેલો બાપા તુજે ચરણી કરજા સ્તુતિ આરાધના દેવ તું આમસો ઉદય સર્પણ કરતા નમસ્કાર દેવ તું આમસો દેવ તું આમસો ઉદય સર્પણ કરતા નમસ્કાર હા તો ભાઈયા હાલેલુયા હાલેલુયા કરતા સ્તુતિ આરાધના જીસુરાયા મોગડીસ્તા કરતા સ્તુતિ આરાધના જીવ આસા આમચા કાળસા સર્પણ કરતા નમસ્કાર જીવના સાય જીવના સાય આમચા કાળસા કરતા નમસ્કાર હાલેલુયા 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 સો
सगळे जेजू हो वेळ तुवें आमकां दिलाय. खंय दोग या तेग म्हजे नवी संगता मेळटात थंयसर हांव सदांच आसा म्हूण तुवें बसयलाय. सोमया ह्या भोव पवित्र सक्रामेंतांत ह्या ल्हान उंड्या रुपार तूं ह्या वेळार ह्या अल्तारेर हजर आसाय. सोमया आमी तुका नमस्कार करता, तुजें आराधन आमी करता, तुका महिमा आमी दिता. सोमया तुजेच हाजीरपणांत हो वेळ तुवें पवित्र केलाय. सोमया जर तर बाप आमकां तुजेशी हाडिना तर कोणाच्यानी तुजे सरशी येवंक जावचें ना. सोमया ह्या वेळार हांगासर जायत्यांक येस तुज्या बापान सांगाता हाडला, आनी येस कारणा खातीर आमी सर्वां हांगासर येवंक शकल्या. सोमया तुजें आराधन आमी करता, तुका महिमा आमी दिता, तुजी स्तुती आमी करता. सरकार तशेंच संवसारे सर्व आंच बुडवे सांत भक्त निरंतरी तुजी स्तुती करतात. आनी हेच आंच बुडव्या आनी संतांक भक्तां मदें जेन्ना आमी तुजी स्तुती करता, आमचो ताळो तांचे संगता मेळयता, तेन्ना तांचे संगता आमी एक जाता. सोमया ह्या वेळार आमचीं काळजांत तूं नितळ कर, आमच्या वोंटांत तूं पवित्र कर, आमचें मत तूं नितळ कर. जी स्तुती आमी ह्या वेळार करता ती स्तुती तुका मानूं, जें आराधन आमी करता तें आराधन तुज्या सिंहासना म्हणसर पावून दी म्हणून मागता. तुका क्रिस्ताराया अर्गा तुका पवित्रम्या अर्गा तुका ग्रीक देवा. उगड़ा तुका क्रिस्ताराया उगड़ा तुका पवित्र ज्ञा उगड़ा तुका ग्रीक देवा. महिमा तुका महिमा तुका आमच्या बापा महिमा तुका क्रिस्ताराया महिमा तुका पवित्र ज्ञा महिमा तुका त्रिएक देवा. वंदन तुका वंदन तुका आमच्या बापा वंदन तुका क्रिस्ताराया वंदन तुका पवित्र ज्ञा वंदन तुका त्रिएक देवा. प्रणाम प्रणाम तुका आमच्या बापा प्रणाम तुका क्रिस्ताराया प्रणाम तुका पवित्रम्या प्रणाम तुका त्रिएक देवा. नमन नमन तुका आमच्या बापा
नमन तुका क्रिस्तराया नमन तुका पवित्रत्या नमन तुका त्रिदेवा बापा आनंतुका क्रिस्तराया आनंतुका पवित्रत्म्या आनंतुका त्रिएक देवा आनंद आनंतुका आमचा बापा आनंतुका क्रिस्तराया आनंतुका पवित्रत्म्या आनंतुका त्रिदेवा जय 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 तुका आमचा बापा जय जय तुका क्रिस्तराया जय जय तुका पवित्रत्म्या जय जय तुका त्रिदेवा हालेलुया हालेलुया Alleluia, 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 सुरेस्परा देवान आमकां सर्वांक तेच्याच सारक्याचो आनी स्वरुपयेचो जावन रचला हर एकल्याचें आमचें मुखामळ देवाच्या मुखामळा बरी जावन आसा जी भाऊ ह्या भयण आमच्या देगेन आसात आमच्या फाटल्यान आमच्या मुखार आसात ती हेच देवाचीं भुरगीं जावन आसात आनी आमी पवित्र पुस्तकांत वाचतां आमी सर्वां देव जावन आसा जेजूनी म्हळां शस्त्रांक आनी फरिजेवांक तुमी जावन आसात देवाचीं भुरगीं आनी तशेंच तुमी जावन आसात देव आनी हेच देवाक आमी अर्घां दिता आसतना आमी सर्वां हेच देवाचें मुखामळ जावन आसा जेजून सांगलां आमी सर्वां देव जावन आसा कित्याक देवान आपल्या सारकें असो आनी स्वरुपयेचो जावन आमकां रचला तीस आनी चार ओळ एक तावन पांच म्हणसर आमी अशें वाचता सर्व काळ सुरेस्पराक हांव अर्घां दितालो ताची स्तुती निरंतर म्हज्या तोंडांत आसतली सुरेस्परा थंय म्हजो आत्मो वडवीक उसारता कल्तीं हें आयकूं आनी संतोस भोगूं म्हजे सवय सुरेस्पराची महिमा गाया सांगता मेळोन ताच्या नांवाची स्तुती करुया सुरेस्पराक हांव सोदतां तो म्हाका जाप दिता सगळ्या म्हज्या आकांतांतलो म्हाका तो निवारता ताचेर नदर घाला आनी तुमचें मुखामळ परजळतलें पवित्र पुस्तक म्हणटा हेच सुरेस्पराचेर नदर लाया आनी तुमचें मुखामळ परजळतलें आज ह्या वेळार प्रत्येक तरान आमकां सर्वांक देवान ताच्याच सारक्याचो आनी स्वरुपयेचो जावन रचला आनी जशें आमी ह्याच जेजूचेर नदर लायता आमचें मुखामळ जेजू प्रज्वलीत करता आनी होच प्रकाश घेवन आज आमी पाटीं घरा वता आसतना दुसऱ्यांतय होच प्रकाश फंकोंकू देव आमकां
आस आपयता. जशें मैजेन देवाक पळयलें आनी तेन्ना ताचें मुखामळ प्रकाश भरीत जालें, तशें आज येस जेजूचें मुखामळ आमी पळोवया आनी आमचें मुखामळ जेजू प्रकाश भरीत करतालो. तुझे मुखामळ हांव पळय भशेता, तुझ्या हजरपणान जीव आशेता. सोम्य हांव तुझ्या येण्याक लालेता, ही सोम्याये काळजान म्हज्या. तुझे मुखामळ हांव पळय आशेता, काळजान म्हज्या. आराधन तुका सोम्या, आराधन तुका. निमीर पडून आमी प्रणाम करता. आराधन तुका सोम्या, आराधन तुका. निमीर पडून आमी प्रणाम करता. सोम्य समर्पिता काळजामना आमची तुका भेटयता. सर्वस्व आमची सोम्य समर्पिता. मुझा एक सुरपण सांगा तू देता. मुझा कृष्णा दुकान माका बुजयता. येसू म्याई तू माका जाई. आराधन तुका सोम्या, आराधन तुका. निमे पडून आमी प्रणाम करता. आमची तुका भेटयता. सर्व आमची सोम्या समर्पिता. काळजामना आमची तुका भेटयता. सर्व आमची सोम्या समर्पिता. शिडे शिडे वेळ म्हाका तूं पावताय. कश्टा नश्टा वेळार आधार तूं जाताय. म्हजी पदकां सगळीं आपणाचेर घे
आमची पदका सगळी आपणाचेर घेता काकुलदारा तू बक्षिता आराधन आराधन तुका सोम्या आराधन तुका निमेर पडून आमी नमन करता नमन तुका आमच्या सर्वांडारा सर्पोळ्यान तुका आमी नमस्कार करता कळजा मना आमची तुका वेगळ्या सर्व सामचे सुम्या समर्पिता सर्वना आमची तुका भेटयता सर्व सामची सुम्या समर्पिता हालेलुया हाले हालेलुया हालेलुया हाले हाले सर्व सामची सुम्या समर्पिता कळजा मना आमची तुका भेटयता सर्व सामची सुम्या समर्पिता सुम्या जिजू आमचे सर्वांचे मुखामळ तुवें प्रकाश बरीत करूंक आशेलाय पूण सोमिया जैते पावटी आमचे मुखामळ काळोखांत बुडलां आमकां तुवें तुजेच सारकें आसूं आनी स्वरुपयसो जावन रचल्या रे तुजेच भुरगीं जावन आमकां रचल्या रे जैते पावटी हिंस मुखामळ काळोखांत आनी पत्कशा कोणांत भरलां सोमिया ह्या वेळार म्हजें मुखामळ तूं प्रकाश बरीत कर सोमिया पवित्र पुस्तक म्हणटा जर आमी देवाक पळयता तर आमचें मुखामळ प्रकाश बरीत जातालें सोमिया जायते पावटी कश्ट आमच्या जिवितांत आयिल्ल्या वेळार पिड्या शिडा आमच्या जिवितांत जायते पावटी कश्ट आयिल्ल्या वेळार आनी तशेंच पातकशा कोणांत आमी पडल्या वेळार सोम्या तुका पळोवंक आमी विसरल्या जावं बरो दुसऱ्या देवा पटल्यान आमी गेल्या जावं बरो दुसऱ्या पुजा आनी तशेंच दुसऱ्या देवाचें आराधन आमी केलां पूण सोम्या तुका पळोवंक आमी विसरल्या पवित्र पुस्तक म्हणटा सर्वेस्पराचेर तुजी नदर लाया आनी तुमचें मुखामळ परजळतलें सोमिया ह्या वेळा प्रत्येक तरान जर आमच्या जिवितांत कश्ट आसात जर कठीण परिस्थितींत आमी आसा तर ह्या वेळार आमचें जिवीत आमी तुका भेटयता सोमिया आमकां सर्वांक तुवें तुजेंच भुरगीं जावन रचलाय तुजेंच काळीज आमकां तुवें दिलाय तुजेंच देवपण आमचे थंय तुवें घालाय सोमिया ह्या वेळार जर तर हेस पवित्रपणांतावन आमी पयस आसा हेस देवपणांतावन आमी पाटी सरल्या तर तुज्या तावन कृपा आमी जोडटा हे आमच्या मुखामळाचो प्रकाश परतून फांकोंक आनी तशेंच आमचें काळोखान बुडलेलें जिवन परतून प्रकाश बरीत करूंक तूं आमकां फावो कर सोमिया जिजू 38 वर्सां तावन एक तोंटो थंयसर भलायके खातीर राखून आसलो एक दीस कोण म्हणी म्हाका उदकांत व्हरतलो जेन्ना आंच पडवो उदक साळवयता तेन्ना म्हाका हांव थंयसर पयलो गेल्यार हांव खंडीत बरो जातलो म्हणली भावार्थ हे पात्तीणी ताची जावन आसली
पूण 38 वर्सां कितेंच जालें ना. हे कश्टांत तो जियेलो आनी दुसऱ्यांच्या आदाराक तो राखो नासलो. पूण सुम्या एक दीस तूं थंयसर आयलोय आनी तुवें विचारलें, भावा तुका बरें जावंक जाय गे. आनी तेन्ना ताणें ताचेंच कश्ट सांगलें. जें कितें कश्ट ताणें सोंसल्यात ताचे विशयांत तो उलयलो. पूण तुजें सवाल सारकें आसलें, तुका बरें जावंक जाय गे. सुम्या जायते फावटी आमी तुवें विचारल्या सवालाक जापे दिनासतना आमचेच कश्ट आमी सडीत दवरल्यात, आमचेच कश्ट आमकां देव जाल्यात. ह्या वेळा प्रत्येक तरान आमचें जिवीत आमी तुका समर्पीत आसतना सुम्या तुजेर आमची नदर लावंक आमकां शिकय. जें कितें तूं आमचे लागीं इसारताय ते संगतीक जापी दिवंक आमकां शिकय. वयस सुम्या हे जिवितांत आसले कश्ट आमी तुका समर्पीत हांव. तुवें म्हणाय कश्ट तेल्यानो आनी वजन ववय तेल्यानो म्हजे सरशीन तुमी येयात आनी हांव तुमकां विशेव दितालो. सुमी आस आमचें जिवीत घेवन आमी तुजे मुखार आसा. जावं बरो आमच्या कुटुंबांत समाधान ना, जावं बरो घोव बायलां मदें समाधान उणें जालां, जावं बरो आमचीं भुरगीं बऱ्या वटेंत नात, जावं बरो आमच्या कुटुंबांत पिडा शिडा सडीत जाल्या, जावं बरो भुरग्यांच्या देणे खातीर जायते वर्सां तावन आमी लालेवन आसा, जावं बरो जायते रितीन वायट आमच्या कुटुंबांत घडलां, जावं बरो थोड्यांचो फुडार बरो मेळोंक ना. ह्या थोड्यांक बरी ह्या बरो जिणे सांगाती ह्या सांगातेन लाभोंक ना. सुम्या हे सगळे गरजो घेवन आमी तुज्या लागीं आयल्या. सुम्या ह्या वेळा प्रत्येक तरान जशें पेद्रूक तुवें विचारलें आनी पेद्रूक जाप दिली, सुम्या आमी खंयसर वचूं, तुज्या लागीं आसात उतरां जिवीताचें. सुम्या ह्या वेळार आमी तुका सोदून हांगासर आयल्या. तुजी स्तुती आमी सांगता करता. आनी जें काळीज तुवें आमकां सर्वांक दिलाय ह्या काळजांत तुका आमी उपकार आटयता. जर आमच्या जिवितांत कश्ट आसात ते कश्ट आमी ह्या वेळार तुका भेटयता. आनी एक कुटुंब जावन आज प्रत्येक तरान आमी सांगता तुका अर्गां दिता. हें जिवीत तुवें आमकां दिल्ल्याक, जायते कश्ट आमच्या जिवितांत येवंक सोडल्ल्याक आनी इतले कश्ट आसल्यारय तुवें आमकां तुका सोदूंक लायलाय. जर तर आमी तुका सोदिना तर हांगासर आज आमी येते नातल्या. सुम्या प्रत्येक तरान आमी तुका सोदून हांगासर आयल्या आनी तुजें मुखामळ सुम्या आमी आज पळयता. हेच तुजे मुखामळांत आमचेय मुखामळ तूं प्रकाश भरीत कर, आमचे काळोखाची जिणी तूं प्रकाश भरीत कर. ಉಪಕಾರ ಸ್ಮರಿಸಿ ಸ್ತುತಿಸು ಎನ್ಮಡವೇ, ಸ್ತುತಿಸು ಎನ್ಮಡವೇ, ಸ್ತುತಿಸು ಎನ್ಮನವೇ, ಸ್ತುತಿಗಳ ಒಡೆಯನಿಗೆ ದೇವ ಪ್ರತಿದಿನವು ಮಾಡಿದ ಉಪಕಾರ ಸ್ಮರಿಸಿ ಸ್ತುತಿಸು ಎನ್ಮನವೇ, ಸ್ತುತಿಸು ಎನ್ಮನವೇ. ರೋಗಸೋಗ್ಯದ ಅಭಿಷೇಕ ಸ್ತುತಿ
സദകായുവ കർത്തനോ സ്തുതി സുമി